वास्तव आमी पळयतात की फोंड्यान सध्या इलेक्शन लागीं पावता पावता नवी नवी ऑफिसां उगडपाची आश्वासनाय बीन मेळटा. सो तुमी बी सातत्यान जे आसा हे लोकां मदीं आसा, लोकांची कामां करतात. पूण आयज जेन्ना MGPचो जो MLA आसा मडकय मतदारसंघाचो वो हांगासर येवन मिटिंग्यो घेतात, हांगासर ऑफिस घालपाचें म्हणून आयकलां. सो ह्या पुराय एपिसोडा कडेन तुमी कशें पळयता? आता प्रत्येक पॉलिटिकल पार्टीक आपली ऑर्गनायझेशन वाडोवप, काम करप दुसऱ्या मतदारसंघान हाजेर कोण बंदी घालूंक शकना. सो तो येता आसतलो, पुणून वो वेळ योग्य न्ही. निवडणुकेच्या तोंडार कोण तरी येता जाल्यार तें योग्य न्ही. ते निवडणुकेचें एक आपलें उद्दिश्ट कितें तरी साध्य करपाक येता अशें जाता. आतांच आमी हांगा तुमकां सांगलें तशें फोंडेच्या ह्या हॉस्पिटलान हे मंत्री आशिल्ले, मोगो पक्ष सरकारान आसा, आज पर्यंत सरकारान आसा, गेले 2012तल्यान मोगो पक्ष सरकारान आसा. जाल्यार ह्या सुविधाचो ह्या हॉस्पिटलाक कित्याक अभाव, कित्याक ह्यो ते सुविधा दिवंक शकले ना, हाजेर तांणी जेन्ना ऑफिस ओपन करतले तांणी तांची उत्तरां दिवची की फोंडेच्या जनतेक लागून ह्या लोकांनी ह्या मंत्र्यांनी कितें केलां. अजून मेरेन MGPन जो आसा हो केन्नाच म्हाका दिसता हॉस्पिटलाक भेट दिली ना, जावं केन्नाच सातत्यान हो विशय जो आसा हो विधानसभेनूय खंय तरी काडलेलो आमकां दिश्टी पडना. पूण आयज खंय तरी अकस्मात फोंडेकारांचो मोग हो कित्याक याद जाता? हांवें सांगलें तुका, निवडणूक तोंडार आसा. 6-7 म्हयन्या नंतर निवडणूक जातली तेन्ना सगळ्यांकूच मोग लोकांचो येता. तातूंतल्यान आयलां आसत हें. म्हाका काय अजून काय न्यूज मेळूना की कार्यालय ओपन जाता. तर तुज्या हेजेर म्हणटा, पण पक्षाचें काम कोणी वाडोवंक शकता. म्हणून निवडणुकेच्या तोंडार जेन्ना कोणी येता तेन्ना स्वार्था लागून येता अशें जाता. पक्षाचें कार्यालय हें जर आमचें आतां पक्षाचें कार्यालय गेले कितकीशींच वर्सां जालीं फोंडे वाठारांत चालू आसा. फाटली निवडणूक जाली तेच्या पयलीं ओपन जाल्लें, तें केन्ना आमी बंद केलें ना. अजून म्हटल्यार चालू आसा. लोकांची आमी कामां करता, लोकांच्या स्किमीक आमी हेल्प करता. हें आमचें ऑफिस चालूच आसा. आमी आज निवडणुकीच्या तोंडार ऑफिस उगडूंक ना. ते स्वार्थ धरून जाता. जेन्ना कोणी निवडणुकीच्या टायमार येवन कितें करपाक लागता तेन्ना स्वार्थ आसता ताजे फाटल्यान.